नमस्कार. विश्व कोंकणी यूट्यूब वाहिनीचे कोंकणी कथालोकाचे समस्त वीक्षकांक आत्मीय स्वागत. आयची कथालोकांतू हांव डॉक्टर ना डिसोजा हांगेले मಕ್ಕಳಿಗಾಗಿ ಮತ್ತೆ ಅಜ್ಜಿ ಹೇಳಿದ ಕಥೆಗಳು ಮಳಲ್ ಬುಕ್ ಅಂದುಕೊಂಡು ವೆಂಚಿಲ್ ಕಾಣಿ सांगता. काणये नाव वाघ जाय गाय बी जाय म्हणून. एक चेरडू तगेले अज्जेले निमगेत कೈ बाप्पम्मा तू केदना एक उत्तर म्हणतस म्हूण म्हणटा. कसल रे चेडा तें म्हूण निमगेत आजी. तेन्ना तो सांगता तू केदनाय म्हणचे वाघ जाय गाय बी जाय. रान्ना तो वाघ बी जाय गाय बी जाय म्हूण कसं लायक म्हूण म्हणटा. वय दोन्ही आसूं का म्हूण म्हणटा. एक असल्या कसं जाता बाप्पम्मा म्हूण निमगीत तो. तें एक असल्या रे जगतीचें दायर चलना रे दोन्ही जावं का म्हूण सांगता. इत्या बाप्पम्मा म्हूण निमगीत तो. तुका हांव एक काणी सांगता तेन्ना तूं कळत पळय म्हूण म्हणटा बाप्पम्मा. तो सांग सांग म्हूण म्हणटा. बाप्पम्मा काणी सुरू करता. कनकपुरी म्हूण एक गांव आशिल्लो खंय. थंय एक राय आशिल्लो. लायक चांग राय तो. गांवूय चंदायर चलतर आशिल्लें. लायक पावस बेळे पुरा जावन जन पुरा खुशयेन आशिल्लींची. जाल्यार तेंगेल्या गांवांत एक बाद सूर जाता. तत्तावळी रान्ना दुखून एक वाघू गांवांत दिकान येवन कृषिकाले कोडक्यार इगून तांगेले गोरवां खावच्या सुरू करता. एक दीस एक गांवांच्यो कृषीक येता. राया आमगेली गाय केल्ली म्हूण सांगता. दोनी दीस अनेक कृषीक येता विंगड गांवांत दुखून राया आमगेलो बैल केल्लो म्हणटा. तिनी दीस अनेक लेवन म्हगेलें वासरा व्हेल्लें म्हूण सांगता. तेन्ना प्रतिपंत रायो तागेले सैनिकां पेटोवन गांवां येयल वागाक मारयत आशिल्लो. कडेर एक पण दिसता ताका कसल हें कर जावन जायना हेका पण कैद कोरका हें म्हूण सांगता. आनी तागेले मंत्रीक पुरो आपयता आनी सांगता सगळे सैन्यान रान्ना वचून थंय आशिल्लो वागां पुरा मारून येवका म्हूण सांगता. तेन्ना मंत्री सांगता इत्या राया तशें कोरनाका तशें कोरचें समन्हय. आमी एक कोरया वागान रान्ना दुखून आमगेल्या गांवां येना तशी कसं विलावरी करूं जाता म्हूण पळोवया म्हूण सांगता. कसं खातीर तें पुरा कांय नाका वागा निमित्त आमकां कसं प्रयोजन आसा कांय नाका पुरा वागा मान घाल्याची म्हूण सांगता. मंत्री बेजार जाता आनी सांगिल्लें उत्तर आयकनी म्हणून. जाल्यार रायो आयकूचे अजवेर ना म्हूण तो नुत बसता. सैन्य सगळी रान्ना वता. वागा सोदून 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 मान घालताची. एक वाग आपुणी सोणा तशें पळयता तांणी. ताजे मागीर वागा बाद उणी जाता. जन पुरा खुशयेन आसताची. थोडे काळ जाले म्हयने जाले थोडे वर्स जाले. तेन्ना वपास एक नवेंची कश्ट सुरू जाता. कसं म्हळ्यार रान्ना दुखून पुरा चित्तल सोंसे तांणी पुरा गांवां येवन हान्नी केलेले बेळे पुरा खाता आसाची. अशाण झाड पुरा गांवां उणी जाता आसाची. रूख ना जाता झाड जायना किरलं ना म्हणटना रूख खंय जेवचे. पावस हळू हळू उणी जेवच्या सुरू जाता. न्हंयत उद्दां आटता. जना बेळे करूंक उद्दां नात. पिवच्या उद्दां ना. जन पुरा वपास रायाला येताची. राया कसो करचें आतां हें एक कश्ट आयला म्हूण सांगताची. रायो प्रधानमंत्रीक आनी पुरा मंत्रीक आपूण एक सभी दवरता. कसो निमित्त हें म्हूण सांगता. तेन्ना प्रधानमंत्री सांगता राया तुका वागा मारूं नज म्हूण सांगिल्लें म्हूण म्हणटा. तुगेले त्या पोरणी कसो राग राबय ते कडेन म्हूण म्हणटा. बिश्टायत रायो आनी ते सभी थंय जाता. आनी थोडे काळ वता. आनीक एक कश्ट चड जाता. उद्दां पुर्ती आट्टून वता. जन पुरा वपास येताची. राया आमी गांव सोडून वच्चो का जाता कांय पुणी कोरका तुवें म्हूण म्हणटाची. आतां रायो वपास एक सभे पळयता. कसो कोरयत आमी म्हूण म्हणटा. तेन्ना प्रधानमंत्री सांगता राया हांव तुका सांगिल्लें वागा मारूं नज म्हणून. आतां ह्या पटी राय कोप्पना. जायत आतां कसो कोरीत सांग तूं म्हूण म्हणटा. तो सांगता म्हाका थोडे दीस दी हांव कसो करचें म्हूण पळयता म्हूण सांगता. आनी तो लागीं लागीं आशिल्ले विंगड राज्यां वता. थंयची रान्ना दुखून थोडे थोडे वाघ हाडटा. वटू एक 10-15 वाघ वट्टू करता. त्या पुरा गुडां भितर घालून हाडटा आनी तागेल राज्याचें रान्ना व्होन सोडता. थोडे दीस नंतर हांगेल कश्ट पुरा उणी जाता. आतां सोंसे चित्तल पुरा गांवांत दिकान येनाची. अशाण झाड पुरा किर्लो सूर जाता. वपास थोडे थोडेची रूख रान पुरा दिसच्या सूर जाता. पुळी मणकेची पावस येवच्या सूर जाता. जनाल कश्ट पुरा निवारण जाता. जन खुशेर आसताची. रायो एक दीस मंत्री आपोवन सांगता ह्या पवाड कशी जाल्ली तुका साध्य म्हूण म्हणटा. तेन्ना तो सांगता पवाड कसो राया कसले पवाड न्हय एक सहज क्रिया. कसं म्हळ्यार रान्ना भितर
क्रूर प्राणी जावं का साधू प्राणी जावं का. क्रूर प्राणी साधू प्राणी खाताची ताजी निमिती एक समतोलन असता. ना म्हूण जाल्यार तूं केल्ल मणकेची पळय क्रूर प्राणी पुरा मेल्ली न्हय, साधू प्राणीचे लॅक चडले. तांणी तांकां थंय खाण पावना म्हणून गांवां दिकांनी वचूंक सुरू केलें. इतलें जाल्लें की नाय प्रकृती भितरी निसर्गा भितरी समतोलन आसूं का खंयचेय विशयांत म्हूण सांगता. आजी ती काणी सांगून नातवाल्या निमगिता. आतां कळ्ळी वे तुका वित्या म्हणचे आशिल्ली म्हणून गाय जाय वाघ भी जाय म्हणून म्हणटा. वय बाप्पा म्हाका कळ्ळें म्हणटा तो चेल्लो. चिरडुवानो कशी चल तुमकी काणी. नमस्कार. आनी एक वरांत फोटो मेळया.